मरी आमची माये सर्गींची शिकाये मोगाळ आमची राणी पाव तूं आमकां माये सुम्याची दासी तूं जाली सेवेची देख आमकां दिली जेजूची वाट दाखयली कुर्सा मुळी रावली. बागेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी. आमेन. सुम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मोरये, कृप्यान भरले, सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आबळे सुम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जावं. नमान मुरये, कृप्यान भरले, सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मुरये, कृप्यान भरले, सुमे तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फौज आमचे खातीर. माग्या ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण मागता, त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जशी आधी तशी सतान सदान सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जशी आधी तशी सतान सदान सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जशी आधी तशी सतान सदान सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या रत्न्या, सर्गींच्या देन म्हाका दिलाय, तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ, चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सत मानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेक सांबावलो, आंकवार मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाच्या काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, तीन तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बोगसाने, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळे बुडो दिनाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. नमान मुरये, कृप्यान भरले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृप्यान भरले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृप्यान भरले, सुमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जशी आधी तशी सदा आणि सदा सर्वदा. आमेन. आयच्या दिसा नियाळ्या आमी दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सुमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. ह्या वेळार संवसाराच्या विविध कोनशांनी वावर करच्या सर्व मिशनरी पासत मागया. आमच्या बापा सगींच्या तुझे नाव पळय जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सर्गा जाता जशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालेन बडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमा मरे कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. नमा मरे कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. नमा मरे आमेन. कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. नमा मरे आमेन. कृपेन भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमा वेळी. मरे कृपेन आमेन. भरले सुमी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉल जेशी जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी. आमेन. महिमा बाप्पा कणी पुता कणी पवित्र आत्म्या. जशी आधी तशी सदा आणि सदा स्वतः. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येवकोणाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सुमेस्त आत्म्या सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. दुसरो मिस्तेर, सुम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबादांनी मारतात. ह्या वेळार वायट संवयांक बली जाल्ल्या सर्व युवजना खातीर मागया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे भशेन सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकेल्या बक्षिता तशी आमची पापकां बोगोस आनी आमकां काळे पडू दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान भरये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर तांच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर तांच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशींचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या वेळेर. आमेन. नमा मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या तुझ्या कुशीचे जेजू भगवान मुरे अमो प्याटा विनंती कर आता आमच्या आमच्याकडे आमेन. नमामरे कृपे भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियांनी तर तू सरे आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू मुरे दवशमये अमो ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां मोक्षी, यमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, पूण सतना सडकन तुजी काकुळटेची अधिक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांचितात. ह्या वेळार विविध पिडेशिडेंनी वळवळच्या सर्व लोकां खातीर मागया. सजे बहिणीवर आमच्या आमच्या निसणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझे नाव पयत जावन तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें आमची बदकाम गोस आनी आमकां धाडल्यान पडून नाका पूण वेटांतले आमकां निवार आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. तुझे संगता श्रमचा तुमचो देवन सदैव पोट योगसीचे मागीर मुगे देवाचे मेम ओपिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. महिमा पवित्र आणि पवित्र जसा आदी तसो जाता आणि सदा सुरवता. ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार, पूण समेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळटीची अधिक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. चवथो मिस्तेर, सुमी जेजू कालवत परत पर्यंत कुरीस व्हांवन येता. ह्या वेळार आमच्या कुटुंबांत देव आपोवणी फुलोवन येवं दी म्हूण मागया. ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेवकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, पूण सुमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. पांचवो मिस्तेर, सुमी जेजूक कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. ह्या वेळार मागीर आमी सर्व दक्तेर आनी नर्सां पासत तांणी दिवच्या सेवेक देव तांकां आशिर्वादांनी बरूं म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी तो संवसारांत जाता. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी पोट तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माई, आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या, जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वथा. आमेन. ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां भोगशी, येवं कोडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेस्तज्ञांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वन पाय. नामाराणये काकुळतीचे माये, नामान आमच्या जिवा अमृता आणि बरोशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी वेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसताव. आस्कार आनी उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाय ते तुजे काकुळटीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे तुजो आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुळोबी आमकां मोरये. भगवान देवाची माये, आमकां पासून विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फौज आमचे खातीर. सोम्या काकूत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकूत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या थारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्रत्म्या, काकुळत आमची कर. संदेसीमा त्रिंदाजीच्या एकाच देवा, कागाळ आमची कर. भाग्यवंत मरिये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंत देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंत आंकवारीचे आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव निस्कळण माये, आम्हा पासत विनंती कर. कत नातल्ले माये, आम्हा पासत विनंती कर. आपोट माये, आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये, आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोवशानी आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. मानाफात्र आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. परगोटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी आंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. नितीच्या आसऱ्या, आम्हा पासत विनंती कर. जनवयाच्या सिंहासना, आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हा पासत विनंती कर. आत्मीक फालंगाना, आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फालंगाना, आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमीत फालंगाना, आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा, आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या अर्का, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आम्हा पासत विनंती कर. फांत्यापाराच्या नखेत्रा, आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आम्हा पासत विनंती कर. पत्क्यांच्या आधारा, आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे, आम्हा पासत विनंती कर. थळांतरकाराचे शेकाये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आधारा, आम्हा पासत विनंती कर. बडव्यांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियाकांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सुमेस भक्तांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाचे कथावीन गर्भे सांभाळले राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींग घेतलेले राणये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींग घेतलेले राणये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, भोगोस आमकां हे सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां हे सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, कागोल आमची कर. तुझे ससायकाल हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांत आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैव आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसण्याक आमी फौज आमचे खातीर. प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणे मोरना आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जण दवरलां. भाग्यवंत आंवकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा बिल्ल्यांचो पटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परत क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये, म्हजे माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयचे राती हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरिनासता. देखून हे मोगळे मे, हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. भोडव्या संगी करया नमान माहिती आमच्या तारुकाची, लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बचावेची. केदे वर्ते भाग मुरयेचे, प्रसू जावचे आपल्या देवा. आवय तरी आंकवारावचे, सर्वे सांच्यांक देख जावन सोबच्या.